हांवें स्टेटमेंट करतकच तो म्हजे कडेन आज सकाळीं उलयल्लो आहा. पोगो म्हणटा ती एक विचार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन फुडें हाडला, म्हणल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ते म्हणटात गोंयकार कोण आनी हाचें डेफिनेशन आसचें. आनी तांणी एक पर्टिक्युलर डेफिनेशन जें सांगलें तें मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें डेफिनेशन गोंयकाराचें आसा म्हणून. आनी ताजें हांवें सारकें जाहीरपणान समर्थन केल्लें आहा. हें जर डेफिनेशन आसा आनी तें डेफिनेशन जर इम्प्लिमेंट करूंक जाय जाल्यार तें करूंक जाय. तातूंत मनोज परब जें उलयता तातूंत तो रिपीट करूंक सोदता की गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जावंक जाय. तातूंत चूक कांय ना ताजी. आनी तो जें म्हणटा की आपूण एक जाला हें गोवन ओरिजिना खातीर, हातूनय चूक ना. ताका एक खबर आहा की सरकार जर येतलो आनी ताजे मनान जें कितें आसा तें जर तो करूंक पावतलो, केन्ना पावतलो? सगळे एक जाल्यारूच करूंक पावतले. सो सगळे एक जावपा खातीर आनी ताजे मनान जें कितें आसा तें घडपा खातीर एकवट गरजेचो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा तें केन्ना येतलें? बीजेपी हाडूंक शकता, बीजेपी हाडूंक शकना, ना इतले तेंप तरी हाडपाचें. ते हाडपा खातीर दुसरो सरकार येवचो पडटलो आनी हो सरकार केन्ना येतलो? सगळे एक जाले जाल्यार. सो तातूंत म्हाका कांय आक्षेप ना. तो म्हणटा तें सारकें. आनी हांवें जाहीरपणान हें गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जालां जाल्यार तें आसचें हें हांवें म्हणिल्लें आहा. दुसऱ्यांनी म्हणपाचें आहा तें तांणी म्हणुनी. पुणून एक आहा, मनोज परबान म्हणलां की सगळे पक्ष वोट बँकाचेर वोट बँकाचेर डिपेंडंट आसात. हांव 3 इलेक्शनां जिखिल्लो आहा. ताणें मातशें ताजेर अभ्यास करचो. आमी खंयचेच नॉन गोवन वोट बँकाचेर डिपेंडंट आशिल्ले मनीस न्ही. हांव 3दा फातर्डेचे जनतेन म्हाका निवडून दिला. एकदा इंडिपेंडंट, 2दा म्हजे पक्षान. म्हजो पक्ष गोंयकारपणाच्या आदारान आमी लोकां फुडें मतां मागिल्लीं आहा आनी म्हाका लोकांनी मतां दिल्लीं आसा. खंयचे वोट बँकेचेर डिपेंडंट मनीस हांव न्ही. पुणून पूर्ण फातर्डेचे आनी फातर्डेकारांचे विकास करपा खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट हो जावपा खातीर जो फातर्डान आयला भायलो मनीस पसून आनी जो आज आपणें गोंयकारपण आपणेता, जो चिंतता की आपलें हें गोंयचें कल्चर आनी आमची परंपरा आनी आमची संस्कृती ही मानून आपूण फुडें वतलो म्हणून त्या मनशाक पसून बरोबर घेवन फुडें वचप हें हांवें केल्लें आहा. सो हांव वोट बँकाचेर ना आनी हें ताणें आपलें करेक्ट करचें. पूण फुडें इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार मूळ गोंयकार आनी गोंयकार जे आसात तांकां गोंयांत प्राधान्य मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक म्हजी तयारी आहा. आनी तातूंत एक वस्त म्हणटा ती सगळ्यांनी आमी एक जावंक जाय. नाजाल्यार आमी फक्त उलोवंक उरतले. सगळे गोंयचे जनतेक खबर आहा की आमी जर एक जायना जाल्यार बीजेपी पडना. आनी बीजेपी जर पडना जाल्यार पोगोच न्ही, कांयच जायना. गोंयकारपणूय फोगाक गेले, गोंय व्हरून घाटार विकतले. मायक मेहता सोल रेस्ट इन पीस. ताणें तियात्र केल्लें खूब तेंप पयलीं. ताणें हें प्रेडिक्ट केल्लें की गोंयांत एक दीस अशें राज्यकर्ते आसतले जे गोंय व्हरून घाटार विकतले म्हणून. तें गोंयांत जावपाक लागिल्लें आहा आतां. आनी तें जर जावंक नाका जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक येवप, हाका दुसरो पर्याय कांय ना. सो म्हजें क्लियर आहा की मनोज परबान जें काल स्टेटमेंट केलां की पोगो खातीर आपल्यान हात मेळवणी केली, तातूंत चूक कांय ना. ताजे मनान पोगो हें ताजें पयलें इंटेंशन आहा. आमचे मनान खूब वस्तू आहात. तातूंत इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार स्थानीक लोकांक प्राधान्य मेळचें हें एक आसा. ताजे फुडें खूब पॉलिसीज आसात जातूंत गोंयांत गोंयकारांक रेस्पेद आसतलो. अश्यो पॉलिसीज खूब आहा ज्यो म्हजेय तकलेन आहा, ताजेय तकलेन आसूंक शकता आनी कोणाचेय तकलेन आसूंक शकता. पूण ह्यो जर सगळ्यो जातल्यो जाल्यार एक जावप गरजेचें. आनी एक जो जायना तो परती बीजेपी हाडूंक सोदता आनी गोंय व्हरून घाटार विकूंक सोदता. हें प्रूफ जातलें आनी लोकांक कळटलें.